बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जोएल प्रवादीचो ग्रंथ वस्वर 2:12 आणि 13 ओळ. जोएल 2:12 and 13. सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया, कित्याक हांव सगळो मोवाळ आनी काकुळदार देव म्हणटा सुमे. वैमगचनो प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी आसा. चिनी बदला पासो संदेश आमकां दिता सुमे आनी ताका जाय अशी कृपाय तो दिता. तर आमी निमी गेल्या सुम्या मुखार गवया आमी हें भजन ताका आराधन करून आयल्या तुज्या दारार. C1 page 86. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. वय मगच सुमे आमकां मेळोंक आयला, आमकां दर्शन दिवंक आयला, आमच्या जिणे बदलापाक जाय अशी कृपा दिवंक तो आयला. तो सदांच तयार, सदांच विश्वास, तो मोवाळ आनी काकुळदार देव, तो आमचो सुमे आनी सडवंदार. ताका आराधन करया, मान करया, ताची कृपा आमी जोडया. तूं आमचो व्हड सडवंदार, पाया पडता तुजे समखार. तूं आमचो व्हड सडवंदार, पाया पडता तुजे समखार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. दर्शन दी सोम्या बुदा. दर्शन दी सोम्या बुदा. हालेलुया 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 हालेलुया. मान करया, तो आमकां दर्शन दिवंक आयला, तो आमची दया करूंक आयला, तो आमकां कृपा दिवंक आयला, आमकां बरी करूंक, आमची मनां काळजां सगळीं ताका हाल करून वय करूंक तो आयला. We worship you, Lord, we adore you, we glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आराधन मान आणि महिमा तुका आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया. दर्शन दी सोम्या बुदा. कीर्तन 90:5 6 आणि 7 ओळ. Psalm 95 verses 6 and 7. येया मान बगावया, सरपटुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी आमी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवाची परजा.
ताच्या हातान सलयलेल्यो शेळयो वैमगचनो एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपिया. आमचो देव तो आमी ताची परजा जर आज आमी ताचे समोर आयल्या ताणेंच आमकां हाडल्यान. आज आमी कितेंय जाल्या तें ताच्या दयेन ताच्या काकुळतेन ताच्या मोगान तो सदां विश्वासी. आमचे थंय व्हडतो तो आमचे थंय कितलो मोवाळ आनी काकुळदार एक बापाय सारक्या मोगान आमकां तो सुलोवन व्हरता. आमचो बाप तो आमचो देव आमचो सोमे. आज सकाळ आमी अर्गां दिवया. जे कितें ताणें केलां सगळें नियाळून ह्या प्राचीत काळाच्या 3ऱ्या हप्त्यांत आमी आसा. चिनी बदला पासो संदेश मात्र न्ही ताका जाय अशी करपा तोच आमकां दिवन आसा. तो आमकां अवकाश कर दिवन आसा. हर एक दीस एक अवकाश ताका वळखोंक, हर एक दीस एक अवकाश ताची स्तुती करूंक, हर एक दीस एक अवकाश ताचो मोग आमी अनुभव करूंक. तसो आमी असो मोग अनुभव केल्ली आमी ताची परजा ताची भुरगीं ताका आमी अर्गां दिवन गावया हें गीत B49 पेज 61. देव बाप तुजो मोग करता. ताळयो पेटोवन संतोषान देव बाप तुजो देव बाप तुजो मोग करता. देव बाप तुजो मोग करता. आपल्या गोपान वेंगून धरता. आपल्या गोपान वेंगून धरता. कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरामदच्या परी तो तुका रायता. कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आरांदरचे परी तो तुका रायता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया. संतोषान आनंदान आमच्या देवाक आमच्या बापाक निरंतर अर्गां दिवया. तो आमचो मोग करता, आमकां सांबाळटा राखता. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा. सुक्या धरणीर सलून गेली ती परजा. सुक्या धरणीर सोलून गेली ती परजा. इस्रायल परजेक आपल्या सांबाळून व्हरता. इस्रायल परजेक आपल्या सांबाळून व्हरता. इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता. इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया रे हल्लेलुया. तळी विडून आमचो देव मोग करचो. आमचे थंय दयाळ आनी काकुळदार कित्याक आमी चिनी बदली जाय, ताका वळखत जाय, ताचे सवय आमी आसा जाय म्हूण तो आशेता. त्या देखून आमचे थंय तो मोवाळ आनी काकुळदार तो सदां आमकां मेळोवंक येता, आमची दया करता. आमी ताची परसा ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो आमी निरंतर अर्गां दिवया, स्तुती करया, संतोष पावया ताचे थंय. दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता. दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता. रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता. रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता. आकाशांतल्यान मानाचे कांतांकां दिता. आकाशांतल्यान मानाचे कांतांकां दिता. तडपातावून उदक पियेवंक तो दिता. तडपातावून उदक पियेवंक तो दिता.
जाता हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया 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 रे हालेलुया देव बाप तुझो मोग करता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या गोपात वेंगून धरता आपल्या गोपान वेंगून धरता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पकाट्या पोंदा आराउंदरच्या परी तो तुका रायता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आराउंदरचे परी तो तुका रायता हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया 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 रे हालेलुया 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 रे हालेलुया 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 Hallelujah. We thank you for your graces. We thank you for your love. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. वैमगचनो कितलो बरो देव आमचो आमचे सवय आसा आमकां अवकाश करून दिता ताका वळखोंक ताचे सवय आमी आसूंक आमची जिणी सगळी रुपांतर जावंक बदलूंक ह्या तिसऱ्या हप्त्यान तसो संदेश तुमी आमकां दिता जिणी बदला पासो आनी आज आयच्या वाचपांनी तसो संदेश तुमी आमकां दिवन आसा प्रतीक तरान आमी वाचता चिरेमिया प्रवचनाच्या ग्रंथांत अवस्वरे 7:20-4 वळ चिरेमिया 7:24 चिरेमिया प्रवद्या मुखांतर देव इस्रायल परचेक अशें म्हणटा पूण तांणी म्हाका पाळो दिवंक ना तांणी तांचे कान म्हाका दिवंक नात आपल्या खोट्या काळजाचे धरुणेन ती सरलीं आनी आपलें तोंड म्हाका दाखोवचे बदलाक आपली पाट म्हाका दाखयली सर्वेस्पोर शिनू सारता देखून देवाचें उतर म्हणटा हेब्रेवांच्या पत्रांत अवस्वर 3:15 वळ आज देवाचो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमची काळजां धारून करनाकात मगाळ भावांनी भयणी काळजाची धरुणाय जावन आसा पवित्रत्म्या विरोध पताक हार्ड हार्टेडनेस पवित्रत्म्या विरोधाच्या 6 पथकां पैकी एक काळजाची धरुणाय आमचें काळीज आनी मन आमी जाणाव सबारपोटी आमकां देवातावन पयस करता चिरेमिया प्रवचनाचो ग्रंथ अवस्वर 17:9 वळ देवाचें उतर म्हणटा दुसऱ्या सोर वस्तू प्रास मनुश्याचें काळीज कपटी तें बरें करूंक जायना ताचो ठाव घेवंक कोण सकता 10 वळ देव म्हणटा हांव सर्वेस्पोर हर एका मनशाक ताच्या सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची तपासणी करता परीक्षा करता एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांपी आज आमी मागया आमचें काळीज आनी मन देवाक आमी काल करी जाय आमी आमची खुशी आमी करूंक नजो आमची खुशी करतना आमकां तातूंत बेसांव नात आमची खुशी करतना आमकां शांती ना समाधान ना आमी बांदपासाक वेता आमी पिडेंत पडता आमी कश्टाक वळख जाता पूण आमची खुशी आमचें मन आमचें काळीज देवाक आमी खाल केल्यार देव ताच्या कृपेन आमकां बरी करता आमकां सुडका दिता आमकां शांती समाधान दिता आमकां भलायकी दिता आमकां जाय आसची हरी एक संपत्ती मेळटा प्रोविजन आनी जाय आसची बेसांवां वळटलीं आमचे थंय आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत आज आमी मागया थोडे दांपून सुमया कडेन विचारया आज जिणी बदलूंक सुमी आमकां आपयता
आमचें जिवीत बदल्ल्यार सम्याक तें मानता तसलें जालें जाल्यार आमचीं कुटुंबां बदलतलीं, आमचे संबंद बदलतले आनी हर एक बेसांव आनी आशिर्वादांनी सोमी कितें सांगता, सोमी कितें आमकां करपा दिता ती आमचे थंय जारी जातली आनी आमचें जिवीत ताका महिमा दिवचें तातूंत फळादीक जातलें. मागीर आमी सोम्या कडेन पवित्र आत्म्या कडेन सोम्यान आमकां म्हळां एसेकियल प्रवादीचो ग्रंथ 30:20 एसेकियल 36:26 हांव तुमचे भितरलें फातराचें काळीज हांव काडटां, तुमकां एक मांसाचें काळीज दिता, एक नवो आत्मो हांव तुमकां दिता, म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतां. सोम्या कडेन सांगया, विचारया, सोम्या म्हजे थंय तुजी सदां काळजी, म्हजें मन, म्हजें चिंताप, म्हजें सगळीं नवें कर, तुका मानता तसलें तें जावं. सोम्या गावया आमी गीत D17 पेज 99 म्हजे थंय जिये. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या, मुझे थंय जिये, मुझे थंय जिये, मुझे थंय जिये, मुझे थंय जिये. वैसम्या आमचे थंय जिये, मोना काळजां तुका आमी काल करता, ती नवीं कर, तुज्या कृपेन बोल, तुका मानता तसलें आमी जावंक, तुजें बेसांव आमी जोन, आमी बेसांव जावंक सोमी आमकां फावो कर. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या. मौन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, मौन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, काळीज मुझे खालते कर, जीवित मुझे मोळे कर, काळीज मुझे खालते कर, जीवित मुझे भोळे कर, काळीज मुझे खालते कर, जीवित मुझे मोळे कर, काळीज मुझे खालते कर, जीवित मुझे भोळे कर. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. मागीर आमी सर कितें आसा सोमी आतां आमकां पयस करता तें सगळें ताका आमी दिवया. सोमी आमकां बरी करूं, सोमी आमकां नितळ करूं, कोरपा दिवं, भलायकी दिवं, बेसांवां दिवंक आशिल्लें सगळें ताका भेटोवया. आमचीं कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या मनशां, ज्या कोणा खातीर आमी आज मागता हांव तांकां, जावं आमचीं भुरगीं युवा आसा काजारी सोडीं, मागीर आमी सगळो संवसार, विविध राष्ट्र, आजुजां सगळीं आनी कितें स्वार्थ आनी अन्याय आसा सगळें बदलून सोम्याची कृपा तांकां लाभो आनी घेवन सगळ्यांनी बरीं जावं, सगळ्यांनी बचाव जावंक सोमी सोदता. सोमी आशेता हो विशेष काळ करपेचो. चकडां खातीर आमचे हात बांद. मागीर आमी आमच्या हातांक, सोम्या दोळ्यांक आमच्या दिश्ट दी, आमच्या जिबेक लागाम दी, आमच्या मनान काळजान तुजी उतरां घाल. आमकां जाय अशी कृपा जानवाय तूं दी सोम्या. कम होली स्पिरिट, हे पवित्र आत्म्या. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी, दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी, कानान म्हज्या उतरां घाल, मनान म्हज्या जानवाय घाल, कानान म्हज्या उतरां घाल, मनान म्हज्या जानवाय घाल, कानान म्हज्या उतरां घाल, मनान म्हज्या जानवाय घाल, कानान म्हज्या उतरां घाल, मनान म्हज्या जानवाय घाल. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मुझे थंय जिये पवित्र
आत्म्या वय आम्ही भेटूया आणि कितें गरजो ते सवा आमची आसात आमच्या कुटुंबाची च्या कितें आयबान पासान बंदडेन आमी आसा गुलामपणान वायटान सुमी आमकां सुडका दिता ताच्या नांवान सगळें बंदिसां पिडा शिडा खंत बेजाराय हर एक वायट हर एक तत्वार सगळें आमकां सोन वचूं सुमी आतां आमी जियोंक ताच्या मोगान ताका खाल जावन आमचें मन आनी काळीज आमचें जिवीत आमचे हात आमचे पाय आमचे सगळे कूड आमी सुम्याक समर्पण करया आमची कूड मात्र न्ही आमचो आत्मो आमची प्राण सगळो सुम्याच्या हातांत आमी गेल्या सुमी आमकां सांबाळटा सुमी आमकां बरी करता सुमी आमकां जिवीत दिता बरोवन वमतून श्यामापान आमची जिणी सुफळतो करता फळादी करता मागे आमी हातांक म्हज्या बळ दी कामांक म्हज्या फळ दी हातांक म्हज्या बळ दी कामांक म्हज्या फळ दी पायांक म्हज्या सांबाळवण जिणी म्हजी सुफळ कर पायांक म्हज्या सांबाळवर जिणी म्हजी सुफळ कर पायांक म्हज्या सांबाळवण जिणी म्हजी सुफळ कर पायांक म्हज्या सांबाळवर जिणी मुझी सुफळ कर मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिए देवाच्या सदा काळजिए देवाच्या आत्म्या मुझे तेंजिए मुझे तेंजिए मुझे तेंजिए भलाई दी सर्वस मुझे तेंजिए हालेलुया हालेलुया स्तुती कर मागाण्या तरी समयाची कृपा वळो आमच्या समयाची कृपा वळो आमच्या घरांनी जाग्यांनी आमच्या संबंधांनी समयाची कृपा वळो सगळ्या संसारात विविध राष्ट्रांनी आणि एक फुडारात शांती समाधान ताचे रास करून सुमेश कृपा वळोवन आमच्या देशान आमच्या गावात ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता सुमे आशीर्वादीत कर कृपेन बोन वय सुम्यार एकल्याक तूं बरें करताय गुण करताय सौकसाय शांती समाधान दिताय आशीर्वाद दिताय सर मनपास बंदडेदान पिडेश्रेदान वाईटदान सुम्यार निवार हर एक तत्वार आमचेतून जानाय संकश्टून जानाय सुम्या सगळे गुण सुम्या स्वीकार कर आनी आमकां आशीर्वादांनी बोर सदांचे बनपास बंदडेदान सुडका दी तुजी भुरगीं आमी सुम्या तुजी परसां तुका मानता तशें जियोंक तुका महिमा दिवंक फावो कर Bless us, Lord, heal us, deliver us, sanctify us, fill us with your spirit. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Sumya magne ami kirtam tushapta Jesuche navi ami आमची ते समाज विविध गरजो सुम्यांक बडयत आसतना आमकां समी समर्पण करता आसतना मागया हांगासर आयिल्लीं सबार ते सवा आज जल्म दिवसाचरण करची मिया नोरा डिसोसा मदरंगडी डायलन ताचो जल्म दिवस 10th बर्थडे कैरोन इथान मचादो शिरवा प्रीति आनी नीति डिसोसा मैंगलोर बर्थडे लियोरा डिसोसा तिरुपुर अदेकर गांधी मुचींते सवा मेरी पेरेरा फॉर सेफ जर्नी विल्फ्रेड विश्वास वीना फर्नांडिस मुक्का जेजूच्या बाळूक जेजूच्या मनाक सर आशीर्वादान लाभलेल्या खातीर कुटुंबान मेळिल्ल्या सर बेसांवां खातीर फॅमिली के शारल फर्नांडिस ब्रह्मावर लीना डिकॉस्टा अंजलोर प्रेरणा पिंटो मेरला पदाव प्रत्येक ते सवांग इसराइल आमी भेटोवन दिता फॅमिली के विजा खातीर कॅनडा कुटुंबाची विजा लाभचे खातीर लेस्टराक बरें सैरीक गुड लायफ पार्टनर मेळचे खातीर डायलन बरें काम आनी एक स्टेबल जॉब ताका मेळचे खातीर बऱ्या भलायके खातीर कुटुंबाच्या संद्यां खातीर फॅमिली के
बऱ्या भलायके खातीर वारन रुहन डिमेल्लो अबुधाबी, कॅथरीन अल्मेडा बरी भलायकी तशेंच बोड भलायकी मेळचे खातीर, अश्विन आनी कुटुंब प्रत्येक विविध तेसावां खातीर, जेनेवेव डिसोजा तिची किमो आयच्या दिसा आसा सक्सेसफुल जावचे खातीर आमी मागता. सांगात आमी म्हणया आयकमचे प्रार्थना येसुमिया, आयकमचे प्रार्थना येसुमिया. देवादीन जाल्ल्यान सोडास आमी करता पलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवैट, देवादीन सारा मोरस निड्डोडी, इजिदोर मार्क डिसोजा मुदरंगडी, विल्फ्रेड विश्वस विना फर्नांडीस मुक्का टावन, कुटुंबान चल्लेल्या संध्यां खातीर आनी तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर. बर्थडे रिमेम्ब्रन्स जॉन रोनाल्ड डिसोजा, देवादीन लिली लुइसा डिसोजा, देवादीन जॉन डेनिस डिसोजा 7th death anniversary, देवादीन जेम्स विलियम मेनेजेस 10th death anniversary. कुटुंबांत क्वाड्रस कुटुंबान चल्लेल्या संध्यां खातीर पांबूर टावन प्रिसिल्ला लोबो, देवादीन पीटर मोंतेरो आनी आगोपिन मोंतेरो, इमानुएल मोंट रोड्रिगस बैंदूर, सोरत म्यांगातिर अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा, देवादीन ब्रदर TK जॉर्ज, देवादीन पीटर मोंतेरो 1st death anniversary सुरतकल, देवादीन जोस्पिन आगोपिन मोंतेरो सुरतकल, देवादीन जॉन अल्मेडा वकोला तशेंच कुटुंबान चल्लेल्या सुमे संध्यां खातीर झांसी सिक्वेरा. सांगात आमी म्हणया सस्न सविशे उदी तांकां येसुमिया, निरंतर प्रकाश संचय पुकून दी, समाधान ते विशय घेवन दी. आमेन. सर तेसवा आमची भेटून सुमेची बेसां ह्या वक्ता आमी जोडून घेवया. म्हजें नांव सतीश फनसेका, हांव सांत जोसेफ फिरकस जेप्पू हांगासो. पयलीं हांव तुमकां 2 मिनटां भितर पयलें कशें आसलो आनी आतां कितें परिवर्तन जालां म्हण सांगता. पयलीं हांव इगर्जेच्या कामांत हरियकांती मुखार आसलो. जेप्पू फिरकजेंत लूड सेबेंडचे फेस्ताक आमी बऱ्या तरेन करता. तसो सेक्रेटरी हांव. तितले सकट केल्यार हरियका वर्सां करता, इगर्जेचें काम करता, हरियकांत हांव मुखार आसा. पूण म्हाका तितलो भवार्थ नातलो. पुढच्या ह्या वर्सा फेब्रुवारीच्या दिसा आमचे लूर्द सेबेंडचे फेस्त जाले उपरांत म्हाका म्हज्या फ्रिकजीच्या विगारांत म्हाका इल्लोसो मनास्ताप आयलो. पूण विगारान म्हाका इतलो सपोर्ट करतलो हरियकांत. पूण विगारान म्हाका आशा केल्ले म्हणल्यार एक म्हाका विगाराच्या रागान हांव जेप्पू मिसागेचे बंद केलो. म्हणजे म्हाका इतल्या रागान पेटलो की हांव जेप्पू फिरकजीचे गेटी भितर वचना, उरले फिरकजी घेतलो. पूण हरियका सकाळी हांव काली बेश्टे तरी कोणा जावंकी पुरो सकाळी आश्रमाची 6 वरार टीव्हीर पळयता दायजींत. उपरांत सडन 6:30 दिवायन वर्ल्ड गान मुल्कीचे हरियका दिसा सक्रामेंताचें आराधन उपरांत मीस ते करतलो. उपरांत अशें करतना म्हाका सडन एक दीस म्हाका एक वर्ड म्हजे मतीक आयलें की तुका कितें प्रॉब्लेम आसत गुपीत तुज्या देवा कडेन दांपणे माग. उपरांत हांव एक दीस हांवें कालें केलें म्हळ्यार टीव्ही मुखार राती 11 वरां ती 10 12 वरां म्हणसर आलतारी मुखार अशी बसलो, शेर घालून तुवलो दवरलो आनी गळगळे रडून देवा कडेन मागलो म्हळ्यार म्हाका ती दी म्हूण न्ही. देवान म्हाका इतले प्रॉब्लेम आहा तुका अर्गन तुका, म्हाका इतले कश्ट अर्गन तुका, म्हज्या पुता काम ना अर्गन तुका, म्हणजे पिड्यांत आसा अर्गन तुका, म्हणजे घर आतां लॉस एंजल्स अर्गन तुका, म्हाका लोन भरूंक जायना अर्गन तुका. अशें रडून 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 मागतना विदीन 3 days हांव अशें आसलो विगारा कडेन रागन आसलो, हरियका कडेन रागन आसलो, अशें आसलो. देवान म्हाका कंप्लीट टर्न केलें 3 दिसां भितर. पयलीं हांव मुल्कीचे मागणे राजार आयकतना म्हजे टीव्हीचे वॉल्यूम 40 आसले आनी केबलीचे वॉल्यूम खाली 6 आनी 7 धरतलो. हे 3 दीस उपरांत म्हाका इतले आवाज पावरफूल जाय आसले की म्हजे टीव्हीचे वॉल्यूम हांवें 97 केले आनी केबलीचे हांवें 40 केले. जाल्यार तो आवाज म्हाका पावना. म्हजें घर मार्गात देगेन जाल्यार तो म्हाका आवाज पावना, तो म्हाका आनीकी जाय म्हण जालो. उपरांत हांवें कंप्लीट टर्न केलें, विकाराक फोन केले, विकाराच्या रुमार गेलो, दिमीगान बॉक्साणे मागले, विजय कडेन पत्र्या कडेन हांवें क्लोज जालो, बॉक्साणे मागले, पाटी आयलो. उपरांत हांव हरियका दिसा मागून कंप्लीट टर्न जावन फादराबान आशंत मागतना फादराबान कणाचे बरें रितीरिवासात सांगता. फादर प्रकाशाचे रितीरिवासा म्हण सांगलें. म्हाका मोन आसले हांगा 4 दीस, पूण कुटुंबाचे म्हळ्यार म्हाका तितके प्रॉब्लेम आसा. कितें म्हळ्यार म्हजे बायले सांगता म्हाका डायवर्स जाला, पूण म्हजो पूत आसा
पूत तूं आतां गोवांत आसा आतां परगांवांक विचार आसा तशें जाल्लें आनी कुटुंबाचें म्हणटना म्हाका एज आहे म्हज्या कुटुंबांत भावा भयणी सांग ती म्हणजे प्रॉब्लेम आसात पूण तांच्या खातीर पूण हांव येता म्हणून चिंतलें पूण कारण निमतें म्हाका ती मायक बोलायक येतले वेळी तो ड्रॉप केला हांवें फादर वेरी नेक्स्ट डे म्हणलो फादर सॉरी सिस्टर आमची विमल येवंचार आसा तिका 5 गाय आसात म्हाका इतलो भव अर्थ सोडलो की हांव मरच्या पयल्या असले सिस्टरीक हांवें पळय जयस काय म्हाका नाका देवा एक पडी तिका पळयता म्हणून घरच्या कडेन सांगलो घट्ट मोहन करून हांगासर रायलो घट्ट मोहन केलें पण फर्स्ट डे म्हाका 2nd नंबर मेळ्ळें सिस्टरीच्या रुमार गेलो दिमेकार म्हणजे प्रॉब्लेम सांगले सिस्टर मागली घरा गेल्या उपरांत सिस्टरीन सांगले टॉक सेम म्हज्या जिवितान जालें हांगा सिस्टरी कडेन मागून गेलो कितें म्हळ्यार तिच्या हांगा दाखयलें विज्युअल आनी ते ब्लड येता पळय तशें तिणें म्हाका सांगलें देंवसर अटॅक करता 24 इयर्साक जेजूच्या रगत वरयले तिका तर अटॅक करता तिच्या हांगा फर्स्ट डे तिका हांगा मॅस पडले 2nd डे जेवतना स्क्रू ड्रायव्हर काल तिच्या कजनाक भुरग्याक उलोवंक जायना तितलो व्हडलो प्रॉब्लेम तिका दिता जाल्यार म्हाका कितें दी हांवें घरा येतना भावा कडेन पयलें बरे कडेन उलयतालो हांगा मागणं करून घरा येतना भावा कडेन उलयतना देंवसर ती अटॅक हांव येता ताका एकूच पिटीर रगड जावन म्हाका मारूंक आयलो आनी ताणें वड मेळ्ळें तुका आनी मुखार दुशी मारता म्हणालो इतल्या वर्सांतून आमी मोगाडलो म्हजो भाव म्हाका दुशी मारता म्हूण सांगता जाल्यार ती म्हजी ताचें कामां न्हय म्हजो भाव करचो न्हय ती सैतान करता पूण हांव हांगा म्हाका बगलें हांव हांगा रितीर जावन गेला हांव हांगा गेला जाल्यारय तो सैतानाचे वंतून उलयता हांव कितें उलयना सैतान म्हज्या हांगा अटॅक करून हांवें ताका उलोवंक सुरू केलें दोगांय आमचें आर्ग्युमेंट जालें हांव मागीर घरा आयलो परतना घरा मागलो हांगासर आयलो हांगासर उपरांत म्हाका दुसरे दिसा म्हाका पवित्र आत्म्यान सांगलें कालें म्हळ्यार तुवें टेस्टमनी प्रिचींग दिवंक वचचें तें प्रिचींग म्हजे बरोबर न्ही हांवें केल्लें कांय न्ही सिस्टर विमलाचे तिचे टेस्टमनी जेजूच्या साक्षान हांवें दिजें म्हणून म्हाका पवित्र आत्म्यान म्हाका विज्युअल दाखयलें देखून हांव कालच्या दिसा सिस्टरीचे पूर हांगा पॉयंट्स बरोवन घरा राती 11 म्हणसर बसून एक 14 पेजीस मुक्दला आनी म्हाका एक 10 पेजीचे बरोवंक आसा आतां फैल्ले हांव वचून विकाराक मेळना आमचे हर एक बुधवार सांजेचे 9 चलता अर्दे घंटेच्या भाग्यवंतर आसा परवांचे हप्त्याच्या भाग्यवंतवर हांव काडून घेवन फर्स्ट तिचे टेस्टमनी जेजूच्या साक्षान कितें सकट घडला कितें सकट जाला आनी मस्त तिणें आमकां हाचे विशयान सांगला ते सगळे पॉयंट्स बरयल्यात म्हज्या लोकांक हांवें फर्स्ट प्रीच दिवंक परवा बैसरलो हांव आनी उपरांत खंय जाल्यार कोणें म्हाका आपयल्यार हांवें दिवचें काले सिस्टर विमलाचे टेस्टमनीचे आनी म्हाका देवान कशें व्हरता म्हणून म्हाका बरो गुर्तुना म्हाका आनी एक शब्द आशिता म्हळ्यार म्हजे घरचे इल्ले प्रॉब्लेम निमते हांव मायक जप्पता हांव कुंपाला म्हज्या बायचे उरलेले घाल वचचेर आसलो त्या वेळा तें हांव रगड जाल्लो पयलीं तुमकां सांगलो रगड म्हणटना हांवें चिंतलें म्हजे मायचे मोडे उरलेल्यांत मेळ्यार हांव जप्प मोडे हाडटा पूण हांव इकडचे वचना हांव शिमिस्रीक येता हांव शिमिस्री रावता मायचे मोडे थंय हाडले पण थंय पुरता तितलो धरून जाल्लो देवान म्हाका चेंजीस केले आनी म्हाका सिस्टर सकाळी सिस्टर कडेन हांवें उलयलें सिस्टर तुमचे विशयान म्हाका साक्षांक देवान प्रसार केला काल कितें खंय सर येता म्हाका गुर्तुना म्हजे प्रॉब्लेम आसा हांवें प्रॉब्लेम म्हज्या घरच्या वडील हांवें जेजू कडेन हांवें तें दिला जेजू जात्रा दिला तो प्रॉब्लेम पळयतालो आनी म्हाका ते तो खंय सर आपूण व्हरता थंय सर उलोवता जेजू खालतीपण घालता म्हजे सुद्दां गीत नंबर ये 65 ये 65 Sumyataya mi santos pavya taso prit mogni alya amche tain tachi kakut bogya mahima tachi gavya सर्वेस परम सोरसना आणि आमचो सांबाळला ख्रिस्ताच्या खुटा मुका उघडला नवे जीवी देखून दिन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय मुचे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो प्राचीत काळाचो तिसरो हप्तो चिनी बदला बसो संदेश आज सुमी आमकां आमची मना काळजां ताका खाल करूं
ताचे सवय ताच्या आदारान कृपेन जियोंक अशें आमचें जिवे सफळ करूंक आपोवणी दिता. तरी घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपून ह्या बलिदानान ताची कृपा आमी मागया आनी सोडया. फाटल्या आमच्या जिवितांत आमची मनां आनी काळजां आमी दारून केल्ले पसत ताचे तावन एकामेका तावन पयस केल्ले पसत आमी काकुळट आनी बक्षणे मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगून हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगेन सुद्दां सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. बोवर्त्या आनी मैमेवोन देवा तुजे मुखार कालती जावन आमी हें प्रार्थना करता. आमच्या सोडवणेची परब लागीं पावती येता तर पास्काचो गुडवडा भक्तीन आनी सफळायन संभ्रमूंक आमची काळजां मनां तयार कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली. म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमकां फरमायता ते वाटेन चला आनी तुमकां सूख लाभतलें. पूण तांणी पाळो दिवंक ना, तांणी कान दिवंक ना. आपल्या कट्या काळजाचे दारुणायेन ती चल्ली आनी आपलें तोंड म्हाका दाखोवचे बदला आपली पाट म्हाका दाखयली. तुमचे पुर्वजां इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसा तावन आज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाले म्हूण आसता. हांवें तुमचेशी सगळ्या म्हज्या सेवेका प्रवाद्यांक धाडलो, तरी तांणी म्हजें आयकूंक ना. म्हज्या उतराक तांणी कान दिवंक ना. ती दारून रावली आनी आपल्या पुर्वजां प्रास पाश्ट जातली. देखून तुवें ही सगळी उतरां तांकां सांगूंक जाय, पूण तुका ती चींत दिवची नात. तांकां तूं उलो मारशी जाल्यार ती जाप दिवची नात. देखून तांकां सांग, ही परजा सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना वा शिक्षीत जावंक इन्कार करता. विश्वासी पोवन नापयत जाला हे उतार ताच्या तोंडांतले सारून गेला. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. या संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासया. आमच्या तारणाचे कडप जावन आसलेल्यांक वाकणया. अर्गां स्तुती करूंक ताचे समोर येवया.
गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. श्लोक. आज सर्वेस परस ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाका. येया सर पडून ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजीर दिंबियांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताचो चाराव्याचो शेळयो. तो पोस करूंक सांबाळता तो हिंड. श्लोक. आज सर्वेस परस ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाका. आज ताचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार आरण्यांत केल्ले बरी तुमची काळजां दारून करिनाकात. थंय मेरीबांत आनी मत्सांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महत् कार्यां देखिल्ल्यांनी म्हाका परकिल्लो आनी म्हजी परिक्षा केली. श्लोक. हांव सर्वेस परस ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाका. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. आतां तर म्हणटा सर्वेस्पर सगळ्या काळजान म्हजे इशी पाटी येया, कित्याक हांव सगळोच बोळ आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जेजू एक मोनो देवसार चडयतलो. देवसार भायर वतस मोनो आसलो उलयलो. तवळ लोक विस्मीत जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखी बेलजेबुलाचे शातेन तो देवसार चडयता. हेर थोडे ताची परिक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींत थावन एक खुणा कर्ण दाखल जाय म्हणाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाण जावन तांकां सांगूंक लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विबाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घराणेय देसवाट जायनासतना रावना. तेच परी सैतानाचेच पक्षाचे एकामेका उपरार्तीत जाल्यार तांचें राज्य कशें उरचें. हांव बेलजेबुलाचे शातेन देवसार धांवडायता जाल्यार तुमचे शिस कोणाचे पदवेन धांवडायतात. अशें ताणेंच तुमकां अपराधी म्हणून काडलेलें बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडायता जाल्यार दुबावान देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातारां घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्तबदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका चलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवचीं सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगता ना तो म्हजे विरोधूच सै. जो कोण म्हजे सांगता पुंजयना तो निजाकी शिंपडायता. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. कोण मुझे संगता ना तो मुझे विरोध. कोण मुझे सवे पुंजायना तो निजाकी शिंपडायता. निमाणी उतरायच्या वांजेलांतली चिजुताय मुझे मुगाळ भावनो आनी बहिणीनो तिसरो हप्तो चिनी बदलपाचो संदेश तुमी आमकां दिता. ताका जाय अशी कृपा अवकाशी तो दिता.
पूण आमची मनां काळजान धरून जालीं जाल्यार देवाक कांय करूंक जायना. देखून आमची मनां काळजां आमी उक्तीं करूंक सुमी आमकां आज आपयता. पळया दोनीय वचपांनी पयलें वचप जेरेमिया प्रवादकान देव सांगता तांणी तांचें तोंड म्हाका दाखोवच्या बदला पाट दाखयली. कितें जाता आमी देवाक तोंड करिना जाल्यार आमी पाट केल्यार देवा तावन पयस वता. पाट दाखोवची म्हळ्यार यू आर गोईंग अवे फ्रॉम गॉड. तोंड दाखोवचें म्हळ्यार देवाक कुशीन वचें. देखून आयचो श्लोक आज देवाचो तळो आयकता जाल्यार काळजां धारून करिनाकात. आयच्या वंजलान पळया कसली प्रतिक्रिया देजू मोनो देवसार धांवडायतना दितात. थोडीं वेजमेत, थोडीं म्हणालीं देवसराच्या मूख केल्या काल तांकां भोवशा मोसर जालो जावं बरो बरें केल्लें पळोवंक जावना. थोड्यांनी म्हळें आमकां एक कुणा करून दाखय. तें तांकां पावना, जेजूक वळखोंक नाका. तर आज आमी कितें करता एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, पळोवया. आमची मनां आमी सुमयाक आज उक्तीं करया. ताणें दिवचे अवकाश घेवया. ताची कृपा आमी जोडया. त्या कृपेन सुमी आमकां बदलूं. आमची मनां काळजां ताच्या येण्याक वाया पास्काच्या गुटाक आमी समारंभ करच्याक उक्तीं करूं. आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता विदेनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंब. जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंब. जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावेनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुपेच्या दबाक घे. कनवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांची काळजां सगळ्या खोटेपणांतली नितळ कर आनी अशें तांची दानां तुका मानो. खरें सूख तूं तांकां बसायताय देखून फटकिऱ्या दादोसपणांक ती लब्ध नाशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सडवणेचो. आमचे वंदोवन दामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ
सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करूसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्मयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जवान जातस अने काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावरता सो गुड परगटुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला हो बावार्ता सो घुट आमी परगडता जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काळ सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कोणाक सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणसो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इत्यागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वांदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो स्वामी आमकां आमची मनां काळजां ताका खाल करूंक ताचें तें रुपांतर जावंक कृपा दिता ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली गती बेसारांतली आमकां राग सांबाळांनी निवार दायगुण्याची विता सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे
प्रवशान त्रिकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पतकांतली सुटय आनी सोर आखंतांतली वाटय कित्यारसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Semea Jesu Christus जी कूडन रगत आमी संगताम तुमचेर चढती आनी क्या सडन सामंतच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेने वकात दिवं. भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचे आमचे पाप काण ताचे ते जियोंक आमकां फावो करता. ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D21 D21. ये मुझा काळसा ये मुझा काळसा जेजू सडबोंदारा ये मुझा काळजांत आनी पिडार थंयसर कर जेजू सडबोंदारा. सुम्या मुझ्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवंका शेता हांव तुका सेवंक लालयता. ये तूं काळजान मुझ्या. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा दैवीक जिवीत दिता त्या जिवनान तूं आमकां पोसताय ताचे गटायन आमकां पातकांतली उबारून तुजे कृपेन मैपसान सांबाळ आनी गुटाच्या रुपार आमी घेता तें तुजें दैवीक जिवीत आमच्या नव्या जिणेच्या दिसपडत्या सालींत दिश्टी पडोवन दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सोबे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. निर्माण गीत नंबर I10. पारोतकर म्हाका सांबाळता अनवारांत आसता निवारता पडलेल्या वेळार उठयता बरवसो म्हजो घट करता. आचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरवशा कित्याक तूं भोवका कुळदा. नितळ जावं कावला लेता तुज्या मायपासा आतां कर म्हाका नितळ. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी
आमेन.